आमी म्हापसा पेडेन ह्या जंक्शनाचेर आसा आनी नॅशनल हायवे 66 जो रस्तो जो आसा हो काम करता आसतना पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियर जे आसा हेंच्यांनी एज पर प्लॅन हो रस्तो करूंक ना. आतां पळयता आसतले तुमी हांगा जवळ जवळ हें जंक्शन 7 ते 8 रस्त्याचें हें जंक्शन जाल्लेलें आसा. आतां मेन स्पॉट म्हणजे कितें भानगड कितें आसा, जेन्ना आमी पेड्यांसून आमचें पेड्यान हॉस्पिटल आसा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलासून जेन्ना एका पेशंटाक जेन्ना आमी भायर काडटात तेन्ना पेशंटाक भायर काडल्या उपरांत गाडयेन घातला आनी एम्बुलंस जेन्ना हांगा पावता, एम्बुलंस जेन्ना वयतली आनी जेन्ना अशी वयतली तेन्ना हांगासून जो प्रॉब्लेम जो जाता न्ही, अशें जंक्शन जालेलें की ती गाडी फाटीं फुडें फाटीं फुडें काडून त्या पेशंटाक काडून मागीर असो रावंड यू टर्न मारून असो वयचो पडटा. तसोच पणजेसून येता आसतना आमी जर ह्या रोडांसून हायवेसून 66 जर येयले आमी तर हांगा हें जंक्शन जें आसा न्हू हांगा फाटीं फुडें फाटीं फुडें करून गाडी भितर काडची पडटा आनी गाडी फाटीं फुडें काडल्या उपरांत जेन्ना आमी फुडें जेन्ना ती स्कुटर येता ती पळयात तुमी, ती स्कुटर थंय येयली काय ना थंय ब्लॉक जाता परत. पूण हांगा सबंद दीस हांगा आमकां home guard police traffic police वतान दवरचे पडटा. पूण हांगा अशें कांय सुविधा ना की आतां ही पळय ही तुमी आतां एम्बुलंस पळोवंक शकता, ही एम्बुलंस पळयात तुमी आतां येयली एम्बुलंस पळय आतां कशी कितें जालें, आतां तुमी भायरसून घेतली आनी तो जर पळय हे पळयात तुमी हे प्लॅनिंग इंजिनियर जो आसा पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर जो आसा न्ही हेजें प्लॅनिंग खरोखर चुकलां काय बरें आसा काय हेणी डिग्री विकती घेतलेली आसा. कारण एका वर्सा पयलीं देडा वर्सा पयलीं आमी हांगा पेड्यांच्या लोकांनी एकठांय जावन ग्लॅन तिकलो जो हांगा MLA जो आसा ताका सांगलेलें हेजेर मातशें लक्ष घाल म्हणून. MLA आसतना हेंच्यांनी लक्ष घालूंक ना, कित्याक लागून घालूंक ना, पूण हे फाल्यां सकाळीं कोणाक जालें कितें जालें जाल्यार फाल्यां सकाळीं प्रॉब्लेम कितें जातलो खबर आसा की लोकांचो जीव हो स्वस्त जाल्लो आसा. हेल्थ is wealth म्हणटा पूण हांगा वेल्थ is health जाल्लेली आसा. आतां खरोखरच हांगाले पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियरा कडेन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन आमी मागता की हें जंक्शन जें आसा तुमकां आमी फुडें दाखयता. हो तो फुडें स्टॅच्यू आसा तो पळयात, हो तो स्टॅच्यू आसा थंय एक बायल आसा आनी दादलो आपल्या भुरग्यांक घेवन बसलेलो आसा. पळयता आसतले तुमी भुरग्याक आनी दोगांय भुरग्यांक घेवन बसलेलो आसा. पेरंट्साचो स्टॅच्यू दाखयला. म्हाका अशें म्हणूनचें दिसता हो स्टॅच्यू हे प्रतीक आसतलें, कसलें प्रतीक आसतलें की कोणाचो संवसार हो फोंडान घालपाचो. हे स्टॅच्यू थंय एक्चुली हो नाका आसलो, पूण हें जंक्शन जेन्ना करता आसतना पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियर हेजो डिजायन करूंक जाय आसलो, हांगा ओवर ब्रीज आसूंक जाय आसलो, नाल्यार हो रस्तो खोलोन सकयल्यान वचपाक जाय आसलो आनी ह्यो ज्यो गाडयो आहा पयसून वचून गावतल्यो आसल्यो. हेजेर खरोखरच आतां हो जो सरकार जो आहा हेजेर लक्ष घालतलो काय घालचो ना हें हांव अख्खे गोंयकारां कडेन मागता. गोंयच्या म्हापशेकारांचे वतीन म्हापशेचो सिटीजन ह्या नात्यान जेन्ना हांगा जे लोक येतात ते विचार करता कितें केलां काय म्हणून. खरोखरच हांगा तुमी 2 मिनटां उबे रावन पळयात म्हापशेकारांक आनी अख्खे बार्देस तालुक्यांसून जे कोण कोण येतात न्हू तांकां हांव विनंती करता तुमी फक्त 2 मिनटां हांगा रावन उबे रावन तुमची गाडी उबे करून तुमी पळयात पोलिसांक कितली सर्कस करची पडटा ती. पोलीस हे आमचे आमकां सांबाळपाचे पोलीस आसतात, ट्रॅफीक पोलीस म्हणून तांकां तुमी सबंदीत वतान दवरतले. ताका लागून जो पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर आहा न्हू ताका हांगा 24 वरां किंवा सकाळीं 8 ते सांजचे 6 पासून ताका एक्सरसायज दिवपाचो आनी तेजे वांगडा तेणी उबें रावपाचें ट्रॅफीक पोलिसां वांगडा. ट्रॅफीक पोलिसाक कितलो त्रास जाता, ट्रॅफीक पोलीस सबंद दीस वतान आसता, पसत सांजचो तिनसांज जायना फुडें रातचें 9-10 पासून तांकां रावचें पडटा. हांगा हांगा सिग्नलाची वेवस्था ना, हांगा पोलिसांक उदकाची एक शेल्टर ना, सावली रावपाक तसलें कांय ना. तेन्ना बेगींतल्या बेगीन मागता हांव हे सरकारा कडेन हे जंक्शन जें आहा न्हू खरोखर घातक जंक्शन आसा. हांगा कोणाचो जीव गेलो जाल्यार हांगा पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर जो आसा पीडब्ल्यूडीचे जे डिपार्टमेंट आहा न्हू तेजेर कोणी एक कंप्लेन करपाक जाय. कोणाक कितें जालें जाल्यार पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जे आसतले न्हू हेका जबाबदार आसतले. आनी हे जे आसा न्ही सर्कस, ही सर्कस ही कितले दीस चलतली हें म्हाका खबर ना. मागता अख्खे गोंयकारां कडेन आनी पीडब्ल्यूडीच्या इंजिनियरा कडेन बेगींतल्या बेगीन ताबडतोब कोणाक कितें जावचे पयलीं हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी ते प्लॅन जावपाक जाय म्हूण मागता. आतां खरोखरच चान्स आसा कित्याक लागून आतां सगळी कडेन हेंचे जे MUR कंपनीन जे काम केलेलें तोडाप फोडाप काम चालू आसा. हांगा जर एक 15 दीस आनी 1 म्हयनो जर काम सुद्दां बंद दवरलें आनी एक खोलाय जर येयले पोंच्यान आनी सगळ्यांची लेवल जी आसा न्हू ती लेवल जर सगळ्यान जर येयली आनी एक जर हांगासून वयसून ओवर ब्रीज जर केलो जाल्यार कांय फरक पडचो ना. लोकांचे जीव हे वाचपाची शक्यता आसा आनी करीत जाल्यार वाचपाची शक्यता. आनी जर अशें उरत जाल्यार हे जे प्रतीक जे आहा न्हू भुरग्यांचे हांगा कोण तरी एक्सिडंट जावन कितले तरी एक्सिडंट जावन लोकांक प्रॉब्लेम जावपाची शक्यता आसा. देव बरें करूं. ना ना. पोलिसाचेर घाल, पोलीस पळय तो ट्रॅफिक होमगार्ड आहा पळय, तो सबंद दीस वतान आसता तो पळय, तो ट्रॅफिक होमगार्ड सबंद दीस वतान आसता. आनी थंय एक आमचो एक ट्रॅफिक पोलीस आहा, ते सायडीक उबो आहा कोनशाक तो पळय ते सायडीक. आतां इतके पोलिसांची जबाबदारी, पोलीस इतके दीस रावतले हो मोठो प्रश्न पडटा न्ही. सरकार सुद्दां पोलीस सुद्दां हे आमचेच पोलीस, तांकां पोलिसांक रस्त्यार सबंद दीस दवरचो पडटा. आनी पोलीस हे वतान रावता कित्याक लागून तांकां पोटाचो प्रश्न आहा, रावना जाल्यार तेंचो सर्वीस वयता. हे इतले प्रश्न जाल्लेले आसा की खरोखरच हेजेर हो सुरू करच्या पयलीं, हांगा जंक्शन सुरू करच्या पयलीं पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर, चीफ इंजिनियर आहा, एसई आसा, जेई आहा, असिस्टंट इंजिनियर आसा, तेंच्यानी हेजेर विचार करपाक जाय आसलो न्हू. हेजेर कित्याक लागून हेंच्यानी विचार करूंक ना? फाल्यां सकाळीं तेंच्यो गाडयो ते बी हांगासून वयता, तांकां बी तेजे पेरंट्स तेजी भुरगीं सुद्दां हांगासून केन्ना तरी वयतली, तांकां सुद्दां हांगासून प्रॉब्लेम जावपाची शक्यता आहा. तांकां कितें प्रॉब्लेम जावचो ना ते म्हणून वरसून देंवल्या. पूण हे हे जंक्शन जें आसा न्हू, हो तिसून पळय ती लेवल पळयत न्हू, तिसून सकयल्यान खणलेलें सुद्दां न्हू, सकयलसून सकयल्यान खणलेलें आनी सकयले लेवल जर हाडलेलें जाल्यार कांय प्रॉब्लेम नासलो, थंय पावतले आसले. मागता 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 हांव हे सरकारा कडेन, खरोखरच हांगा रावन तुमी पळयात, एक्सरसायज करा सबंद दीस. जो जो हांगा एक्सपिरियन्स जो मेळटा खरोखरच एकदम भयानक एक्सपिरियन्स आसा. आनी एक्सपिरियन्स मेळपाक जाय अशें न्हू, कोणाक कितें घडच्या पयलीं, कोणाचो जीव वयच्या पयलीं हेजेर बेगींतले बेगीन हो जो व्हिडियो जो कोण करतात मातसो तुमी शेअर करात. कित्याक हें जंक्शन खंयसर आहात न्हू एक्झॅक्टली सांगता हांव, म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल काडून आमी पेड्यान हायवे आमचो पेड्यान वता, स्विमींग पूल आसा, हांगा ग्रावंड आहा, भुरगे हांगा खेळपाक वयतात, सायकलीन येतात भुरगे, कोण पेरंट्स सकाळचे फुडें हांगा चलोन चल्ले. पूण जंक्शनाचेर हे टायमार सकाळ फुडें 12, 2, 3 रातची 8, 9 पासून गर्दी आसता हांगा. आनी हे इतलें जंक्शन डेंजर जाल्लेलें आसा की खरोखरच कोणाच्या जिवाक 100% त्रास जातलो. आनी आमकां जिवाक त्रास जावचे पयलीं जर आमी हेजेर जर मेडिसीन जर केलें, हेजेर जर आमी उपाय जर केलो जाल्यार खूब हेतूनसून बरें कितें घडपाची शक्यता आसा. जो स्थानीक आमदार जो आसा आनी आतां जो सरकारान जो कोण आतां जो सरकार येणारो सरकार जो आसा तेजे कडेन हांव मागता, तुमी आतां हें जर जायना जाल्यार थोड्या दिसांनी तरी बेगींतल्या बेगीन करात, नाल्यार पीडब्ल्यूडी इंजिनियर जो आसा MER company घेवन दाखयात तुमी, बेगींतल्या बेगीन सर्वे करात आनी बेगींतल्या बेगीन कारवाय करात. तुमी लाखांनी कोट्यांनी पयशे जर मोडटात न्हू, हे हेजेर खरोखरच कोणाच्या जिवाक ही 100% शक्यता जावपाची आहा. म्हणजे घटना अशी घडपाची आहा की फाल्यां सकाळीं आमकां चुरचुरे दिसूंक फावना की हे मनशाक अशें जालें तशें जालें आनी हेजेर उपाय योजना करपाकूच जाय म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता आनी विनंती करता. देव बरें करूं.